फोंडा पंचायतीचो पंच आणि आयज हांव पंचायतीन गेल्लो आणि पंचायतीन हांव एक जाण 6-7 मिनटांनी हांव एकाक सारको भायर सरलो सरपंच जाल्लो म्हणून आणि हांव सारको ते आमचे फूल पुलीस क्रॉस करून धुळापकार म्हणटा तेंचे घर क्रॉस केला आणि हांव फुडें पावलें आनी दोग जाण कोण मेळिल्ले आनी डायरेक्ट आपल्याचेर अटॅक केलो आणि मारलो तेंच्यांनी. एक म्हटल्यार तेंच्यांनी म्हाजे एकल्यान कॉलराक धरलो आणि एकलो व्हिडिओ काडपाक म्हणून हांवें व्हिडिओ काडपाक म्हटल्यार मोबायल घेतलो आनी काडून हाडलो. म्हाजी चेन तेंच्यान तुटली आनी बरोच म्हाका मारलो आनी हे पळय हांगा तकलेक मारलो म्हटल्यार हांगा कुशीन मारलो आनी एक उलोवपाक जायना हांगा उलयलें हांगा प्रेशर येता म्हाजेर आनी पळय सुजल्या तकली हांगा. आतां म्हाजें आतां मेडिकलय केलें. आणि तेंका ते कोणे मारला तेंका धरला? तेंका धरली आतां पुलिशेन आसा तेंका दवरल्या. पूण कित्याक मारपाचें कारण कितें? मारपाचें कारण तेंच मारपाचें कारण म्हणल्यार तेंच कळपाक जाय न्हू. पूण हे कोण हे गोंयकार का भायले? हे तामिळनाडूचे. आतां तो तुका आतां मारला पळय ती एरिया खंयची? मारल्या ती एरिया आमची गांवकर वाड्यारच एरिया गांवानच. तुज्याच गांवान येवन तुका मारलो? तेच. हे खंयचे कोण आतां खंय रावता ती आतां भुरगे मायग्रेंट? हे खबर ना म्हाका तोंडात ते खंय ते रुमाक रावता हावजींग बोर्डार खबर ना म्हाका. खंय कामाक बी खंय आसता ते? कामाक कंप्लेस्ट म्हणून फॅक्टरीन आसता तो. फॅक्टरीन आसता. तुका कित्याक लागून मारलो ते अजून मेरेन तुका कळोंक ना कित्याक लागून मारलो तो? आनी तुवें कंप्लेंट दिलेली हा? हांवें कंप्लेंट दिल्या तेंची. तेन्ना म्हाका मेडिकलाक गेलो तेन्ना म्हाका बी कोणाचो कॉल येताले न्हू कोणीन मारलो म्हणून आनी तो डायरेक्ट मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो तूं जिसकी पावलो हम डरने वाले से नहीं म्हणपाक लागलो आनी मागीर तुमी मर्डर करके कोण मुजी धुंडे का म्हणपाक लागलो. आयज तूं CM से बात करूं या PM से कर म्हणपाक लागलो. आयज हेजे इतलें डेरिंग म्हटलें आनी तो म्हणटा आयज हांवें म्हाजी सारकी परिस्थिती ना न्हू आनी तो म्हाका हांवें ताका मारलें म्हणल्यार आय विटनस थंय चेडवां बी चेडूं भुरगीं बारीक तांकां काय खबर हांव वळखना पूण आमच्या गांवांतले 2 जाण भुरगीं आसलेले तांकां मागीर हांवें सांगलें कोणाक तरी आपय म्हणून सांगलें आनी एकलो आय विटनस म्हणून आसलो म्हाज्या फुड्यान तो सकळी हांव ताका सांगलें तूं कोणाक तरी आपय म्हटलें. तशें न्ही आतां तुका तेणें मारूनय तुकाच धमकी? हय म्हाका धमकी दिली की तूं जो बी जाय उकाड नाही सकता आपले म्हणपाक लागलो. आनी म्हाका डेरिंग करता तर तो तेच म्हणटा आयज हे भायले येवन आयज इतलें डेरिंग करता म्हटल्यार आनी आयज हांव पंच आयज म्हाजी राज उखल्लो म्हटल्यार लोक प्रतिनिधी म्हटल्यार आयज लोक सादारण अशें कोण कितें करपाक अशें भायले येवन आमकां मारपाक शकता वयले ते सुद्दां पुलीस स्टेशन लागीं आसतना म्हाका पुलीस स्टेशन खाली 500 मिटराच्या अंतरार 500-600 मिटराच्या अंतरार पुलीस स्टेशन. मागीर हांव डायरेक्ट भंयान पुलीस स्टेशनार येयलो आनी म्हाजी चेन गळ्यांतली तुटयली.